काम चलता आसतना मदीं अकस्मात पावस येयलो कितें जालां तेंच्यांनी काम चालू आसतना पळय तुमी फाटल्यान वयर पळयल्या गाडी तुका तेंच्यांनी हें टोटल पळय सायडींतल्यान हें कट केलें तेंच्यांनी पोनोळ पयलीं कट केलें ते पोनोळ कट करचे पयलीं तेंच्यांनी कितें करपाक आशिल्लें ती शेड घालपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर ते पोनोळ कट करपाक आशिल्लें ते पोनोळ कट करतना वयल्यान जे पळय थोडे नळे आसा तेंच्यान उदक घेवन तेंच्यांनी ते हांगसरल्यान उदक घेवपाक लागलो मागीर काल हांवें सगळ्याक येयी तेंकां सगळ्याक आपूण काल हांवें मिटींग घेतली आनी तेंकां तें सगळ्याक दाखयलें आतां तेंच्यांनी कितें केलां एक टेम्पररी सद्याक ती ह्या शेडीच्या आनी त्या शेडीच्या मदीं एक हें केलें तेंच्यांनी सद्याक आतां टेम्पररी एक लावपाचें आनी तें सद्या बंद करपाचें काम चालू आसा तेंचें आनी फाल्यां कितें आनी कितें पत्र येतलें म्हणटाले ते पत्र येवन तेंचें काम कंप्लीट जातलें ह्या दिसांनी पावस कंटिन्यू आसतलो पूण काम कंटिन्यू तुमी दवरतले का बंद तें खबर ना सद्याक खंयचें काम कंप्लीट केलां तें सद्या काम आसा पळय तें कंप्लीट करून उडोवपाचें नवें काम करपाचें ना नवें कित्याक नवें काम करतना कसलोय पावस पडलो आनी फाल्यां तेंका कोण हें करतलो मेन ते प्रॉब्लेम आसा कंप्लीट आसा तेंच थोडे शॉपकीपर म्हणटा पयलीं एक्च्युली उदक येयनासलें पूण आतां तेंच्यांनी कितें काम केलां तातूंतल्यान उदक येता ना तशें न्ही आतां शेडी घातल्या एक शेड अशी जाली ताजे मदीं 2 शेड जाले आनी मदीं गॅप जाले पयलीं तेंच्यांच्या मदीं पळय आतां तो फाटल्यान पळय घातल्या हे जे पोनळ आसा पळय ते कट करूनाशिल्ले न्ही जाल्यार तें उदक सकयल डायरेक्ट ते पोनोळांतल्यान वयता आशिल्लें आमी कितें सांगलें तेंकां डायरेक्ट लांबचे लांब हांगसरल्यान एक पोनोळ बांद आनी तितूंतल्यान तें उदक दी आतां ते कितें म्हणटा ते आनी पोनोळ बांदनाक तेजे आनी तेजे मदीं एक शेड घालतात आनी ते कंप्लीट करता म्हणटा ते सो आतां तुमी ओपन केल्यार तें काम कंप्लीट करतले बाकीचें काम स्टॉप करतले हय ना तशेंच सांगलें तेंकां कित्याक जर तर लोकांक तर त्रास जाता आनी उदक तर भितर येता जाल्यार ते आमकांय त्रास न्ही सगळे शॉपकिपरांक तर भितर जर उदक वयता आनी पावस येता जाल्यार आमकांय त्रास न्ही तो आमचो वेपार पिड्ड्यार जालो जाल्यार आमी शेड कित्याक लावन घालता मुखार पडतो हो पावस पडोन आनी लोकांक त्रास जावची न्ही म्हणून आतां सगळे भितर आसपाचें म्हणून आमी शेड घालतात हें काम कंप्लीट करता आसतनाच तर उदक येता जाल्यार मागीर आमकां त्रास जातली पळय पूण आमी आतां लक्ष मारला तेजे पळय आतां काम मनीस करता ते मनीस कोण दिसना ना बा आतां ते जेवपाक गेल्या वयर चलताले पळय वयर आतां हांगा आशिल्ले पळय हांगा ते 2 जाण काम करताले आनी तांकां आयज सांजचे म्हणल्यार कितें पत्र येतलें म्हणटाले ते काल ऑर्डर दिली फाल्यां म्हणल्यार कितें पत्र येतलें तें पत्र येतलें कितें वयलें काम करताले आनी ऑलरेडी पळय बारीक कितें हांवें कितें 10-14 जाणां कितें नांवां घेतलेलीं कोणा बारीक पळय हें जालां तेंची नांवां घेतलेलीं आनी ती कामां पयलीं कर म्हणल्यार कित्याक पेंडींग उरल्यार ती कामां कर कित्याक थंयच्यान तेंगेलें तें उदक पडटा न्ही आनी कितें आशिल्लें झप्प काम चालू आशिल्लें आनी पावस पडनाशिल्लो आतां पावस पडटकीरूय थोडे आमकां डिफिकल्टी कळ्ळे खंयच्यान उदक गळटा तें कळनाशिल्लें जाल्यार आमकां कळपानाशिल्लें आतां त्यो कितें आसले डिफिकल्टी आसा तें तांकां करपाक लायल्या तें काम चालू करतले आतां पळय ओदर सकाळच्यान ते 2 जाण वेल्डिंग मारून करताले आतां ते उरलेले ते 7 जाण आतां येतले म्हणटाले चालू आसा मातशें पळय थोड्यो गोश्टी आमी मातशें सोंसपाक जाय पूण कितें आसा सोंसपा म्हळ्यार सामको एपार जर आमगेले गेले जाल्यार तितलें आमच्यान सोंसपा जावपाना न्ही फाल्यां कितें आसा लास्टाक सगळ्याक आमकां मार्केटाक लागून हेल्प करपा जाय आनी ह्यो थोड्यो गोश्टी जाता त्यो आमकांय लागून बरें जाता एक थोडें सोंसपा पडटा पूण इतलें सोंसपाक जावपा जायना की सामकेंच उदक वचून आमकां तें लॉस जावपाक जायना कळ्ळें न्ही तुका तशें आमी लोकां कडेन उलयलें आमगे जे कोण हे आसा पळय शॉपकिपर्स जे कोणाक त्रास जाल्यार तेंचे कडेन उलोवन आमी काल ते हे कडेन बीन उलोवन सगळें काल सॉर्ट आवट केलां चालू आसा आनी ती प्रॉपर चॅनल जावना अशें दिसता कित्याक थोड्या जाणांक पयल्या पावसान सामकें लुकसाण जाल्लें आसा तुमी कितें म्हणूंक सोदता हेचेर तेंगे काम भरपूर स्लो आसा आनी स्टडी काम ना म्हणल्यार कशें जें कितें एक लायनीन घेतलें पळय तें कंप्लीट करनासतना दुसरे कडेन वयतात आनी जें कितें आतां कटींग करपाक नाका आशिल्लें तें सुद्दां तेंच्यांनी कटींग केल्लें आसा तेंगे प्रॉपर म्हणटा काम कांय ना 2 जाण 4 जाण काम करतात एक दीस 2 जाण आसता 2 जाणां दुसरे कडेन घालता काय कितें म्हणटा आमकां कांय खबर ना सारकें कांयच ना काल जो पावस पडला तर सगळें मार्केटाक जे कितें वयर शेड काडलेली पळय थंयच्यान सगळो फावंटेन जाल्लो आसलो हांव पर्सनली हांवें पळयलां रातचें सांजचें आयतारा सांजचें ते कितें म्हणटा तें कांय कळना आतां मुखार हे त्रास जावचे न्ही तेंच्यांनी सारकें परत सारकें कितें केल्लें आसा काम पळय तें फिनीश करचें आनी दुसरे हात घालचे पूण दुसरे हात घालतलो जाल्यार आतां पावस सहन करचें पडटलें तें आतां करपाक मेळपाना कित्याक तें आतां पळय एक कडेन पत्रे घातल्या पूण ताका सायडीच्यान जें कवर दिवपाक आशिल्लें तें कवर दिवना वयर एक कवर दिवन ताका सकयल्यान प्रोटेक्शन जावपाक तेंवूय घालून ते म्हणटा थोडे म्हणटा अजून आमगेलें हें पावना पत्रे पावना अशें जावपाक जायना हें मार्केट न्ही मेन बाकीचे प्रायवेट कितें शेडी करतात आनी कितें करता तांकां आमकां व्हडलें पडोन वचना कित्याक ती मार्केट म्हणल्यार आमगे डेलीच येता गिरायकाचें आनी एक दीस बंद उरप म्हणल्यार सामकेंच लॉस जाता पयलींच आमगे कोविडाक लॉस जाल्लें आसा मार्केटान आमचें हें ना म्हणजे प्रॉपर कांयच ना मार्केटान आतां हांव तेंचे कडेन मागता ते कामां इनकम्प्लीट आसा तो आतां मुखाल्लो पावस येवचे पयलीं तेंच्यांनी कंप्लीट करचें
जे कोणाले पोनेळ आसा तांकां पोनेळ घालपाचें विचार ना जाल्यार ते पोनेळाचे सगळे मार्केटात उदक येता कांयच कितें म्हणटा तें प्रॉपर कांयच ना काम. आता मार्केटाची काम आमी पयल्या वचोन जाल्यार थंय कामगार कोणूच ना जस्ट ओपन केल्ले आसा आनी घोडे उमते दवरिल्ले आसा. काम म्हणटा तें हें ना हें म्हणटा तें कितें वर फुटार काम जावपा जाय. मार्केट म्हणटा तें गोंयची हें मेन मार्केट, मडगांव मार्केट म्हणजे तें मेन मार्केट. हें हांगा जें कितें काम करता तें वर फुटार काम जावपा जाय ना जाल्यार ते फायदो कांय ना करिनासतना. कॉन्ट्रॅक्टर सिरियस ना असो दिसता. कॉन्ट्रॅक्टर आतां तो दिसतच ना जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर दिसतच ना. तो आतां ते कोण आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट घेतला काय सब कॉन्ट्रॅक्ट केला तर आमकांय खबर ना. कित्याक तो आसा पळय एकटो तो 2 जाणां 4 जाणां घेवन काम करता. हे मार्केट आतां जावपा ना. मार्केटान म्हणटा शेडी कंप्लीट फटाफट काम जावपा जाय. अशें जालें जाल्यार मार्केटान तें सारकें जावपा ना. कितें जालें अशें? पावसान उदक सगळें भितर आयलें हांगा दुकानात. हय तेज्या व्हिडिओ काडून बी धाडिल्ले आसा. तुमकां जाय जाल्यार धाडुया. ओके. सो कितें अशें केलें हेच्या वयर शटराचें काम हालींच जाल्लें कंप्लीट? हे कंप्लीट जालें आनी ते वणटीक तेकून पाहिजे पत्रे घातलेले. समोर आमी थंय पोनेळ घातलेले. पोनेळ घातले एक थंय सुद्दां उदक येवचें ना बरें. आनी थंय मातशें तें बेण आसलेलें सुद्दां तेंय बी सारकें उरना. चडी काजून केला तरी आसतना पावस पडल्यार उदक येतात. तेज्या सोल्यूशन जावना. म्हणजे कितें तरी जावंक जाय. लुकसाण कितलें जालां तुमकां अशें? तुका म्हणजे उदक हांगा सामान लावंक मेळना. लावपाक मेळना. हय सगळें उदक भितर येता वयल्यान. तुका व्हिडिओ जाल्यार धाडटा. नांव बबन शिरोडकर. पयलीं उदक पत्रे मारून भायर वतालें पोनेळांतल्यान वयर पोनेळ. सो पयलीं सारकें आशिल्लें. पयलीं सारकें आशिल्लें. हो बरो उदक येवचें ना म्हणल्यार पयल्याच पावसाक सगळें आयलें. लुकसाणय जाल्लें आसा. तूं हेचेर कितें म्हणूंक सोदता? पळय कशें आसा आयज जे मार्केट आसा पळय जे लोक जे दुकान घेवन बसले ते पोटा खातीर घेवन बसलेले आसा. आयज जे पोटा खातीर घेवन बसले हांव कितें आसा जे पावस पडलो पळय खूब जाणांक त्या धंद्यान लॉस जाल्लें आसा. हांव मागतां की जाता ते बेगीन ते काम हातीन घेवन ते 2-2, 4-4 मनीस आसा पळय ते मातशे मायज घेवन आमकां खबर आसा करतना वेगळी अडचणी येता हे येता तेका सगळे सांबाळून जाता तितले बेगीन. कित्याक आतांच पावस पडला जाल्यार इतली बरो जर मोठो येयलो जाल्यार की लोकांक कितली लुकसाण जातली. हांव एक विनंती करतां की जाता तितले बेगीन हें काम सरकारान हातीन घेवन घेतलां तें बऱ्या भशेन करून तांकां सहकार करपाचो इतली विनंती करता. तुमचें नांव कितें? सचिन सातडेकर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.